बर्च अग्निकांडा विशीं विरोधकांनी घातिल्लो जॉयंट प्रश्न फुडें धुकल्लो म्हूण सभाघरांत बोवाळ. कॅबिनेट नोट मेळनात म्हूण युरी फुरियो. शुक्रारा चर्चा करपाचें मुख्यमंत्र्याचें उतर. बर्च अग्निकांड प्रकरणांत हायकोर्टाची आनीक 52 पार्टींक नोटीस. एंटिसिपेटरी बेला आड विक्टिमांच्या फामिलींनी घेतिल्ली हरकत कोर्टान केली रिजेक्ट. कोळशावेल्यान सभाघरांत बोवाळ. एमपीएचेर राज्य सरकाराचें ना नियंत्रण. विरोधकांचो सरकाराचेर फार. सगळे कायदेशीर मर्यादेत, मुख्यमंत्र्याची जाप. युनिटी मॉलाक लागून इकोसिस्टम इबाडली, प्रकल्प रद्द करचो, विरोधकांची मागणी. युनिटी मॉल वेटलँड वाठारा भायर, थळाव्यांक मेळटल्यो नोकऱ्यो, पर्यटन मंत्र्याची जाप. गोंयभर गुन्यांव वाडल्यात, रातयां जातात 3-3 चोरयो, पुलीस पेट्रोलिंग फेल. कायदो वेवस्थेचेर मायकलान दवरलें बोट. पुलीस गस्त वाडोवपाचें मुख्यमंत्र्याचें आश्वासन. पर्रा दोग परप्रांतियां मदीं झगडी. दोगांयनी एकामेकांचेर केलो सुरी हल्लो. एकलो गंभीर, दुसऱ्याक किरकोळ दुखापत. एकलो कर्नाटकाचो, दुसरो पश्चिम बंगालाचो. पुलीस तपास सुरू. कुशावतीचे हेडक्वॉर्टर केपें नाका कुडचड्यार जाय. कुडचड्यार आसात सगळ्यो सुविधा. प्रस्ताव घेवन थळावे पावले विधानसभेन. विचार करता, मुख्यमंत्र्याचें आश्वासन. सुणो चावल्यार राज्य जापसालदार, राज्यानूच दिवचें पडटलें कंपेन्सेशन. देशांत रस्त्यावेल्या सुण्यांचे वाडटे संख्येचे फाटभुंयेर सुप्रीम कोर्टाचो निर्देश. युक्रेनान चलिल्ल्या गेराक रशियाच जापसालदार. दोनूय राष्ट्रांकडेन उलोवन शांतिकाय हाडपाचो राष्ट्राध्यक्ष ट्रंपाचो यत्न, अमेरिकेचो दावो. इराणान सरकारा आड चलिल्ल्या मोर्चांत आतां मेरेन 2000 लोकांक मरण, प्रशासनाचो दावो. फाटले 4 दीस इंटरनेट बंद, लोकजीण विस्कळीत.